मोगा बाबणो, आमच्याय कुडीन केन्नाय पातोक भितर सरूंक शकता. संवसारांत बरो म्हटलेलो कोणूच ना. सगळे पातकी जाल्ले आसात. मोगा बाबणान, आयज आमकां दुसऱ्या सामेलाच्या 10व्या आनी 11व्या आविसुरांत पळोवंक जाय. तुमकां दिसून येतलें की ह्या लोकांक दाविदाचेर अजिबात विश्वास नासलो. हे लोक अम्मोनी आनी आरामी जावन आसले. तांकां खबर आसली की दावीद आमचेर आक्रमण करतलो म्हणून. म्हज्या मोगा बाबडांनो, अम्मोनी लोकांनी वळखलें की दाविदाक आमचो राग आयलोलो आसा म्हणून, आनी ताका लागून तांणी झुजाची तयारी केल्ली आसली. तांणी आरामी आनी सोबा ह्या सुवातेवेले सैनीक भाड्यान घेतलेले आसले. ह्या संबंदी आमकां पयले इतिहासाचें पुस्तक 19 आविसूर 6 आनी 7 वळीन वाचूंक मेळटा. दाविदाक आमचो राग आयलोलो आसा अशें अम्मोनी लोकांनी पळयलें तेन्ना तांणी गोड्यावेल्यान जुस्पी आनी रथ हाडले आनी 32,000 रथ तांणी त्या सुवातेचे हाडले. तर इस्रायली लोक लढाय करचे पासत आतां बरेच हुशार जाल्ले आसले, कारण तांणी जायत्यो अनुभव घेतलेले आसले. योवाबान आपणाचे उत्तम सैनीक आपणाच्या बाराबर घेतले आनी ताका आरामांच्या मुखार उबे केले. आरामी आनी अम्मोनी हांचे मदें हें सैन्य उबें आसलें, कारण तांणी एकठांय येवचें न्हय. इस्रायलाक व्हड जैत मेवलेलें आसलें. हातूंत कांयच दुबाव ना. आनी ह्या वरवीं दाविदाचें नांव सगळे कडेन गाजोवंक लागलेलें आसलें. आनी त्या दिसांतलो व्हड राजा म्हूण ताचें नांव सगळ्यांच्या तोंडांत आसलें. मोगा बाबडनो, ह्या सुवातेर आमकां दाविदाचें व्हड पातक दिश्टी पडटा. आनी त्या पातका वरवीं देवाची व्हड नीत दाविदाचेर आयिल्ली आसली. हाजे मुखार दाविदाच्या जिवितांत सदांच दूख आनी त्रास दिसूंक लागतात. ताचें जिवीत काळजाक दूख दिणारें अशें जावंक पावता. देवाच्या लोकांक विरोधी लोकां कडल्यान वायट म्हणून घेवच्याक हें पातक घडोवन आयलें. देवाच्या नांवान लॉस ताणें हाडली. वो मनीस देवाच्या मना सारको जावन आसलो, पूण ताणें व्हड पातक केल्लें आसलें. दाविदाच्या जिवितांत घडोवन आयलोलें हें पातक खूब व्हड जावन आसलें. दाविदान जरी पातक आपल्या भितर लिपयल्लें आनी लिपोवचो यत्न तरी केलो, तरी देवाचें उतर ताचें पातक लिपोवन दवरूंक शकलें ना. ताच्या जिवितांत आसलेल्या काळ्या दागाचेर धवो कोड तो लावूंक शकलो ना. देव अशें म्हणना की तें पातक ना. देव म्हणटा ताणें केल्लें काम हें पातक जावन आसा, आनी दाविदाक ताच्या पातका पासत शिक्षा जावंकूच जाय आसली. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 11 आविसूर आनी 1 वळ. ही वळ राजा लोक झुजाक वेताले ती. दुसऱ्या शब्दान सांगचें जाल्यार त्या काळार राष्ट्रां पासत हो स्वतंत्र काळ जावन आसलो. थारावीक काळाचेर झूज जातालें आनी तो काळ आयलो की ते झूज थांबयताले. जशें आयज सुद्दां घडटा. पावसाच्या दिसांनी व्हिएतनाम ह्या सुवातेचेर झूज थांबलोलें आसलें, कारण त्या सुवातेर सगळो चिकोलूच जावंक पावतालो आनी विमानां उडोवंक शकनासलीं, कारण सगळे कडेन कुपां आसलीं. पूण हें सगळें जालें उपरांत परत झुजां सुरू जालीं. दाविदाच्या काळार सुद्दां अशेंच जाल्लें आसलें. झुजा संबंदी ज्यो गजाली त्या काळार सांगलेल्यो आसल्यो त्यो पोरण्यो न्हय, तर त्यो
नव्योच जावन आसल्यो. आयज जशें केन्नाय झूज करतात तशें दाविदाच्या वेळार नासलें. ते आमच्या परस चड सुदारलेले आसले अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. दाविदाच्या काळार झुजां पासत एक वेगळोच कायदो आसलो. ताणें केन्ना झूज करचें आनी केन्ना थांबोवचें ह्या संबंदी कायदो आसलो. खंयच्याय वेळार ते झूज करिनासले आनी तें तांच्यांनी करूंक जायनासलें. आतां दाविदान मोवाब आनी ताच्या बरोबरच्या सैनिकांक अमोनाच्या लोकां बरोबर झूज करूंक पाठयले. दावीद तांच्या बरोबर गेल्लो नासलो, तर तो जेरुजलेमांतूच आसलो आनी ही ताची व्हड चूक जावन आसली. ताणें सैनिकां बरोबर झुजोंक वचूंक जाय आसलें, पूण तो सुशेग घेवच्या पासत जेरुजलेमांतूच रावलो. आयज सुद्दां जो देश सुशेग घेता तो व्हड जावंक पावना. मोगा बाबडनो, त्या दिसांनी लोक घराच्या वयर सांजवेळच्या वेळार वचून बसताले. घराच्या मुखार आंगण आसनासलें. आयज सुद्दां जेरुजलेमाच्या घरांच्या मुखार आंगण आसना, तर ते घराच्या वयर वचून बसतात. आनी अशें जाल्या कारणाक लागून घरांतलीं सगळीं मनशां त्या सुवातेचेर एकठांय जावंक शकतालीं. दावीद आपणाच्या घराच्या वयल्या सुवातेचेर गेल्लो आसलो आनी त्या सुवातेर तो भोवंक लागलो. तो थोडो निराशी जाल्लो आसलो. म्हाका दिसता ताच्या मनांत जायत्यो अडचण्यो आसल्यो आसूं येत आनी तो जायत्या गोंदळांत सांपडलेलो आसूं येत. ताचे लोक म्हणजे सैनीक लढायचेर म्हणजे झुजाचेर गेल्ले आसले आनी लढाई करताले. तशेंच ते त्या सुवातेचेर मरूनय वेताले. पूण दावीद आपणाच्या घरांत आसलो. ताणें आपणाच्या घरांत रावची गरजूच नासली. जेन्ना तो येवजिता आनी ताका अशें दिसता आपणें कितें तरी चूक केली, आपूण त्या झुजांत वचूंक जाय आसलो, आनी ताका एक त्या सुवातेचेर भोंवता आसतना अस्तरी दिश्टी पडटा. घराच्या वयले सुवातेचेर ती न्हावंक आयिल्ली आसली. जरी तें दाविदाचें पातक आसलें तरी त्या पातका संबंदी देवान दाविदाकूच गुन्यांवकारी केलो. अशें दिसता की त्या पातकान बेतशेबाय वांटो घेताली. तिणें आपलें माप पातकान बोल्लेलें आसलें. तिणें आपलें माणसुगेन रावूंक जाय आसलें. म्हाका तुमकां अशें सांगून दिसता की आयज बायलांचें म्हणजे अस्तऱ्याचें तशेंच चेडवांचें न्हेसप दादल्यांच्या मुखार कशें आसचें हें तांच्यांनी समजूंक जाय. आपली कूड चड उक्ती करून संवसाराक दाखोवप हातूंत व्हड पातक आसा. जो कोण अस्तऱ्याची कूड पळयता ताच्या चिंतनांत पातकूच येता आनी पातक करूंक तो पळयता. केन्नाय भायर सरता आसतना अस्तरांनी आपली कूड दांपूनच भायर सरूंक जाय. आपलें आंग उक्तें दवरून जर तीं भायर सरतात तर देवाच्या मुखार तीं दुसऱ्याक पातकान घालतात आनी खूद आपुणूय पातकान पडटात. जायते लोक आपणाची कूड लोकांक दाखयतात. कित्याक? गरम जाता म्हूण वो तुज्या लागीं लुकटा ना म्हूण. मनशाचें जिवीत आयज पातकानूच भरलेलें आसा. कुडीचेर थोडींच आंगुस्त्रां घालून आपणाची कूड उक्ती करून कित्याक अस्तरांनी भोंवचें? हें पातक न्हय. म्हाका दिसता असली चूक दाविदाची नासून बेतशेबाची तितलीच चूक आसली. दोगांय तितलीच चुकीची जावन आसली. दाविदा परस त्या अस्तरेची चड चूक आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण देवान दाविदाकूच चुकीक लायलेलो आसलो. दाविदाची चूक दाखयिल्ली आसली. देवान ते अस्तरेची चूक दाखोवंक ना. दाविदाची चूक आनी बेतशेबाची चूक नासली अशें आमच्यांनी म्हणूंक जायना. सगळ्यांच्या मुखार न्हावप हें तिणें करूंक जायनासलें. घरांत ती न्हावंक जाताली.
न्हावपाक वेता आसतना तिणें सगले सुवातेर आडोस करूंक जातालो. तुमकां अशें दिसना एक बायलेची ही रीत जावन आसा? लोकांच्या मुखार अशें तिणें येवन न्हावूंक जातालें. दाविदान तिका पळयली आनी दाविदाच्या जिवितांत पातक भितर सरलें. ह्या सुवातेचेर दाविदाची चूक आसा. ताणें आपणाच्या सैनिकांच्या सांगाता लढायेक वचूंक जाय आसलो. म्हाका अशें दिसता की तिका खबर आसूंक जाय की दावीद आपणाक पळयता म्हूण, आनी त्याच पासत ती घराच्या वयर येवन न्हावंक लागली. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 11 आनी 3 वळी प्रमाणे आतां आमी पळोवया. उरिया हो एक विदेशी मनीस जावन आसलो आनी तो सैनिका मोदें आसलो. जर दावीद आपणाच्या लोकांच्या बाराबर झुजोंक गेल्लो आसलो तर हें केदीच घडून येवचें नासलें. जर बेतशेबान घराच्या भितर न्हावंक सुरवात केल्ली तरूय अशें जावचें नासलें. 11 आनी 5 वळ. मोगाळ भाव भयणांनो, दाविदाच्या जिवितांत आतां एक व्हड अडचण उत्पन्न जाल्ली आसली. आतां तो कितें करतलो? उरिया जो बेतशेबाचो घोव आसलो तो दाविदाच्या सैनिकांतलो एक सैनीक जावन आसलो आनी तो दाविदाच्या लोकांतलो एक प्रमाणीक सैनीक जावन आसलो. 6 आनी 7 वळ. दाविदान आतां आयडिया केली. उरियाक युद्धा वेल्यान ताणें परत आपयलो आनी आपणाचें पातळ उदकें जावचें न्हय म्हूण ताणें उरियाक ताचे बायले कडेन वचून रावंक सांगलें. मोगाळ भाव भयणांनो, उरिया युद्धा वेल्यान आयलो आनी राजाच्या राजवाड्यांत न्हिदलो. झुजाच्या वेळार म्हणजे युद्धाच्या वेळार तो घरा वचूंक पळयनासलो. ह्या ताच्या वागण्या वेल्यान दाविदाक अजाप दिसलें आनी ही गजाल दाविदाक लोजेची अशी जावंक पावली. जो आपणाच्या घरांत सुशेग घेयना आनी आपूण मात म्हज्या घरांत सुशेग घेता. तुमकां दिसून येतलें की दावीद आपणाचें पातक उदकें जावचें न्हय म्हणून व्हड प्रयत्न करता. उरिया हो एक व्हड आनी प्रमाणीक मनीस जावन आसलो. तरी तो विदेशी जरी आसलो तरी तो इस्रायली राष्ट्रा कडेन प्रमाणीकपणान चलतालो आनी आतां तो दाविदाचें पातक उदकें जावचेंच आसलें. उरियान म्हटलें, सैन्य आनी सगळे सेनापती झुजाच्या पासत गेल्ले आसा. तांचें जिवीत धोक्यांत आसा आनी आमी घरा वचून सुशेग घेवप हें सारकें न्हय. 12 आनी 13 वळ. आतां उरियान घरा वयचें नाकारलेलें आसलें. आतां दावीद कितें करता तें पळोवया. तो ताका बरो सोरो पिवयता तरी पूण तो घरा वचना. मोगा इश्टानो, म्हज्या येवजणे प्रमाणे दाविदाचें हें जिवीत एकदम वायट तरेच्या पातकांत बुडोवन गेल्लें आसलें. ताणें जाणा जावन उरियाचो खून करूंक परवानगी दिली. हें एकदम व्हड पातक जावन आसा. देवाच्या उतरांत दाविदान कितें केलें हाची सगळी खबर बरयल्ली आसा. दावीद अपराधी जावन आसलो. तो एक खोटो पातकी जावन आसलो आनी आतां देव ताका खास्त दिवचो आसा. दाविदान देवाचें काळीज दुखयलें. हें तुमी विसरचें न्हय. ताचेर रागापरीत जाल्लो आसा. दावीद आपणाच्या पातका पासून पयस वचूंक शकना. दाविदाक जायते फावटी जैत मेवलेलें आसलें पूण आतां ताका मोरो पर्यंत दूख आनी त्रास जावचे आसले. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की तुमी पातक करूंक शकतात. तुमी सोरो पिवंक शकतात. तुमी हें सगळें करूंक शकतात पूण तातूंत तुमी रावचे न्हय. संवसारांतल्या लोकां प्रमाणे पातक करून त्या पातकांत तुमी मोडचे न्हय. पातक जर आयज तुमी करतात तर आयजूच तें सोडून दियात
आनी क्रिस्ताच्या एकचारांत येयात आनी सैतानाची खुशी पयस करात. आयज सगळ्या मनशा कुळान दोनया जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं खुशी करूंक जाय. ह्या सुवातेर दावीद 50 वर्सांचो आसा. त्या वेळार ताका जायतीं वायट व्यसनां लागलेलीं आसलीं. तांणी दवरलेलीं बायलां हें एक व्हड पातक जावन आसलें. तें सगळ्या पातका परस व्हड पातक जावन आसा. लोकांची राखण करप हें ताचें काम जावन आसलें. पूण ताणें बेतशेबाच्या घोवाक मारून उडोवंक आज्ञा दिली. उरिया आपणाच्या राजाक जोईत मेळचें म्हूण झुजान वांटो घेता. तो ताज्या पसत मरूंक तयार आसा. पूण दावीद उरियाचो घात घेवंक पळयता. मनीस पातकान कसो पडटा हाजी कांय कारणां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. मनशा कडेन सगळें जेन्ना आसता तेन्ना तो पातकान पडटा. तो आपणाची कूड आपणाच्या ताब्यांत दवरिना. देवाचे भितर वाडूंक तो सोदिना. तर आपणाच्या मुखार जें कितें दिसता तें ताका जाय अशें दिसता. आनी ताका लागून आयज संवसारांत व्हड पातक उत्पन्न जाल्लें आसा. देवाचो मनीस जेन्ना पातक करता तेन्ना सैतान बरोच खुशाल जाता. मनशाच्या काळजांत सैतान आपणाचें बी ओपून वेता आनी मनीस सगळे तरेच्या पातकांत बुडोवन वेता. मोगा बाबणो, मनशाच्या जिवितांत पातक खंयच्या कारणां वरवीं येता ताजीं कांय उदाहरणां हांव तुमकां दिवंक सोदतां. ती तुमच्यांनी वाचूंक जाता. इब्रोवांक बरयली चीट 6 आनी 12 ओळ. तुमी आळशी जावचे न्हय. विश्वासान आनी धिरान देवाच्या उतरान रावचें. आयजियाचो 33 15 आनी 16 ओळ. तशेंच मॅथ्युवाचो 5 आनी 19 ओळ. उत्पत्तीचो 3 आनी 6 ओळ. उत्पत्तीचो 13 आनी 10 ओळ. मोगा बाबणो, आमच्याय कुडीन केन्नाय पातक भितर सरूंक शकता. संवसारांत बरो म्हटलेलो कोणूच ना. सगळे पातकी जाल्ले आसात आनी देवाचें आनंदभरी दर्शन तांकां अंतरलेलें आसा. आमी पळयलें दाविदान कितें केलें आनी कोणाक गुन्यांवकारी ताणें केलो आनी आमी कोणाक गुन्यांवकारी करतात. दाविदान आनी बेतशेबान पातक केलें आनी उरियाचो जीव गेलो. कित्या पासत? एका पातकी मनशा पासत एकल्याचो जीव गेलो. पातक केलें कोणें आनी जीव गेलो कोणाचो? आयज अशेंच घडटा. आमी पातक करतात. आमी पातक करतात आनी दुसऱ्याचेर राग धरतात. अशें जावचें न्हय. जो कोण पातक करतात ताणेंच आपल्या पातकाचो गुन्यांव वळखून घेवचो. आपूण पातकी आसा म्हूण कबूल जावचें. दोनया जेजू कडेन ताणें येवचें. दोनया जेजू कडेन आपल्या पातकाचें ताणें बोगसणें मागचें. पातक करचें न्हय आनी कोणाचो खूनय करचो न्हय. दाविदान तशेंच केलें. आपूण खूद पातकान पडलो. आपणाचें पातक लिपोवच्या पसत ताणें उरियाचो खून केलो. कित्या पसत उरियान पातक केल्लें? ना मोगाळ बाबणान. आयज संवसारान कित्याक खून जातात? लोक एकामेकाचेर कित्याक जळटात? एकल्याची बायल ताच्या घोवाच्या ताब्यांत ना तर ती दुसऱ्या कडेन आसा त्या पासत खून जाता. म्हणजेच ह्या सुवातेर पातक आमकां दिश्टी पडटा आनी पातकाचेंच फारीकपण मरण जावन आसा. पूण हें मरण मनशा कडल्यान न्हय तर देवा कडल्यान आसा. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयज जरी असलें जिवीत तुजें आसा जाल्यार आयजूच तूं तुज्या पातकाचें बोगसणें दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन माग. तो तुका बोगसूंक तयार आसा. तुजीं पातकां तो धुवंक तयार आसा आनी तुका नवें जिवीत दिवंक तो तयार आसा. तुजें पातक तूं लिपोवन दवरूं नाका आनी तुज्या जिवाचो तूं शेवट करून घेवं नाका. तर मोगा बाबणनो, आयचे दिसा
आनी ह्या वेळार ही देवाचीं उतरां आमी सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.